Jesus she aila tonya moso tuji magu kamka ai tor tu sa somestaji doin bagoi goro samchi ai tor tu sa somestaji doin bagoi goro samchi. मोगाच्या बाबणानो या मिसाच्या बलिदानान लिनेट फेर्राव या आमच्या भयणीच्या आत्म्या पासत आमी मागुया ती सोपून गेल्यार आयज एक वरस भोगता स्वर्गीच्या बापान तिका सासाचो विसो फावो करूं म्हूण या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पोत तुमचे सव्या आसूं. मोगाच्या भावभणानो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया आनी सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर्पद्वेदात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोरान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो बोड अपराध. या पासत भाग्यो सरान सांकवार मारये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पृथ्वेदात देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासनाच्या जिवितांत पावूं. आमेन. थोडा वेळ गीत रावून आमच्या खासगी तेसा बापा मुखार दवरुया. प्रार्थुया. काकलुसार देवा लिनेट तुजे दुयेक पातकाच्या सोर बांदपासांतली सुटय. ह्या संवसारान जेजू सारकी जावंक तुवें तिका फावो केले. तर आतां सगळ्या तुज्या भक्तां बरोबर पुनर्जीवनपणाच्या वैभवांतूय जेजू बरोबर तिका सासताचें सूख फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनान. प्रकाशनीच्या पुस्तकावेलें वाचप. हांवें जुवान सरकारान म्हजे लागीं एकटालो नव्यान अशें उलयतालो तो आयकलो. वच आनी समदिराचेर आनी प्रितुमीचेर उबो आसा त्या दुताच्या हातान उक्तो कवळो आसा तो घे. त्या दुताशी वचून कवळो म्हाका दी म्हूण हांवें ताचे कडेन मागलें. ताणें म्हाका म्हणलें, घे आनी खाव, तुज्या पोटान तो आमोट करतलो, पूण तुज्या तोंडान तो गोड गोड मोव जातलो.
दुताच्या हातांतलो हांवें कवळो घेतलो आनी केलो, आनी तो म्हज्या तोंडान गोड गोड मोग लागलो. पूण तो गिळ्ळ्या उपरांत पोटान आमोट आमोट जालें. तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, आनीक एक पावटी तुवें जायत्या पोरसां, देसां, भासां आनी पांचश्यां विशीं संदेश दिवंक जाय. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. Gesù, tuci utra, calzato sotto. Gesù, tuci utra, vogliato usa. Gesù, tuci utra. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे महिमा तुका सोव्या. जेजू देव मंदिरान भितर सरून थंय विकतल्यांक अशें म्हणून भायर घालूंक लागलो, म्हजें घर मागण्याचें घर अशें बरयलेलें आसा, पूण तुमी तें चोरांच्यो धोली केल्या. आनी दिसपट्टी देवस्थानान शिकयतालो. मुखेल याज्ञीक, शास्त्री आनी पोरजेचे वडील ताचो नाश करूंक सोदताले, पूण कितें आनी कशें करचें तें तांकां समजनासलें, कित्याक लोक ताची उतरां आयकून भुल्ललो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आतांच आयकलेल्या शुभ वर्तमानाची निमणी वळ आमकां अशें सांगता, लोक जेजूची उतरां आयकून भुल्ललो. मोगाच्या भाव भयणांनो, शुभ वर्तमानांनी जायते पावटी आमकां ही वळ मेळटा. लोक जेजूची उतरां आयकून भुल्ललो वो लोक जेजूचें आयकूंक आशेतालो. देखीक मार्क चॅप्टर 1, मार्क चॅप्टर 12, लूक चॅप्टर 4 हांगासर ह्यो असल्यो वडी आमकां साबार पावटी मेवतात. जेजूच्या तोंडांतली माणकुली उतरां आयकूंक लोक रावतालो अशें साबार पावटी आमकां मेळटा. मोगाच्या भाव भयणांनो, लोक जेजूचें आयकूंक कित्याक रावतालो काय? पयले सतेर म्हळ्यार लोक जेजूचें आयकूंक रावतालो कित्याक जेजू स्वर्गीच्या वस्तू विशीं शिकवण दितालो. फारिजीवान दोन शास्त्री आसात, तांकां संवसारी वस्तूंचो चड हुस्को आसलो. देखीक ते सोनवार कसो पाळचो, सोनवारा दिसा कितें करचें न्हय, कितें करूंक जाता हाचे विशीं अदीक शिकवण दिताले. भाजी पाल्याचो धावो वांटो दिवचो असल्यो वस्तू शिकयताले. पूण स्वर्गीच्या वस्तूची शिकवण फाटीं दवरताले. पूण जेजू मात स्वर्गीच्या वस्तूची खबर सांगतालो. देखीक मॅथ्यू चॅप्टर 6 जेजू आमकां सांगता, खावपा जेवपाचे, न्हेसपा पांगुरपाचे हाचे विशीं हुस्को काडी नाकात, स्वर्गार थेवे एकठांय करूंक हुस्को करात. जेजू स्वर्गीच्या वस्तूंचे शिकयतालो देखून लोक जेजूचे फाटल्यान येतालो. दुसरे सुवातेर मोगाचे भाव भयणांनो, आपल्या फाटल्यान येतल्या लोकांक जेजू आपले इश्ट म्हणून मानतालो.
आनी देखून जॉन चॅप्टर 15 जेजू आमकां म्हणटा, आय कॉल यू फ्रेंड्स, नो लॉंगर स्लेव्स. आपणाच्या बरोबरच्यांक, आपल्या पाटलांक येतल्यांक आपले इश्ट म्हणून तो मानतालो. त्या उपरांत जेजू आपल्या पाटल्यान येतल्यांक नांवान वळखतालो. जॉन चॅप्टर 10 आमकां सांगता, जेजू बरो गवंडी तो आपल्या शेळयांक नांवान वळखतालो. जेजूक दर एकल्या मनशाची, आपल्या पाटलावदाराची वळख आसली. त्या उपरांत मोगाच्या भाव भयणांनो, जेजू आपणा पाटल्यान येतल्याक, उपकार मागूंक येतल्याक खाली हातांनी केन्नाच परत धाडिनासलो. तांचे गरजे आकांताक तो पावतालो. देखून जेजूची उतरां परत परत आमकां मॅथ्यू चॅप्टर 11 कम टू मी, म्हजे सुरशी याद. तो आमकां रिकाम्या हातांनी परत धाडिना. देखून मॅथ्यू चॅप्टर 14 अशी एक आमकां घडणी सांगता, जेन्ना 3 दीस लोक जेजू बरोबर आसलो, शीस चिंतात लोकांक घरा धाडून. काळोख जाल्लो आसा, ह्या जाग्यार जेवण खाण ना अशें चिंतून शीस चिंतात लोकांक घरा धांवना. पूण जेजू तशें करूंक सोदिना. जेजू तांची गरज आपूण शार्ती पावोवंक सोदता. देखून थोडी मासडी आनी थोडे उंडो घेवन साबार लोकांची भूक मारता, हें आमी थंयसर वाचता. आपणा सरशी आयलोल्याक जेजू रिकाम्या हातांनी धाडिना. आनी सोर शेवटी मोगाच्या भाव भयणांनो, जायतो लोक जेजूचो पाटलाव करता, जेजूची माणकुली उतरां आयकूंक सोदता, बिकॉज ही टिचीज वीथ ऑथॉरिटी. अधिकार आसलेल्या भाशेन तो शिकयता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आदल्या कोरारान तर आमी नदर मारली जाल्यार जायते प्रवादी देवाच्या अधिकारान उलयताले, देवाच्या नांवान उलयताले. आनी देखून ते उलयतना अशें म्हणटाले, दास सेज द लॉर्ड, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा. पूण जेजू मात आपूण उलयतना सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा म्हणना. कित्याक तोच देव, तोच जेजूचो पूत, तोच देवाचो पूत. देखून मोगाच्या भाव भयणांनो, जेजू उलयतना कितें म्हणटा, मॅथ्यू चॅप्टर 5 आमकां सांगता, जेजू अशें आमकां सांगता, आदीं तुमी अशें आयकलां, दोळ्याक दोळो, दांताक दांत. पूण हांव तुमकां आतां सांगता, तुज्या एका पोल्यार मारल्यार तुजो दुसरो दाखय. जेजू आपले पदवेन उलयता. कित्याक देवाचो पूत तो, देव तो. आनी देखून मोगाचे भाव भयणांनो, जशें आदल्या कोरारान आमी पळयता, बूक ऑफ जेनेसीस आमकां सांगता, देव एक उतर उलयता आनी तें घडोवन येता. देव बाप म्हणटा उजवाड जा आनी उजवाड जाता. जेजूय विशीं आमी तेंच पळयता. मार्क चॅप्टर 7 जेजू एकूच उतर उलयता, एफेता, मुणगे उक्तो जा. आनी बेऱ्याक आयकोंक येवंक लागता. मोगाच्या भाव भयणांनो, जीजस टिचीज वीथ ऑथॉरिटी. आनी ह्या पासत मोगाच्या भाव भयणांनो, लोक जेजू फाटल्यान वेता, जेजूची माणकुली उतरां आयकता, जेजूचें उतर आयकून लोक भुलता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता, फारिजीवान 2 शास्त्री जेजूक जिवेशी मारूंक सोदताले. वो लोक फारिजीवान 2 शास्त्रा फाटल्यान कित्याक वचोन आसलो काय? कित्याक तांचें उतर आयकोन भुलो नासलो काय? मोगाच्या भाव भयणांनो, what puts us off in the most quick and profound way is hypocrisy. जायतो लोक मोगाच्या भाव भयणांनो कोणाचोय फुडाऱ्याचो पाटलाव करपाचें सोडटा, जेन्ना तांकां गमून येता वो मनीस डोंगीपणान जियेता. भायल्यान एक, भितरल्यान दुसरो. एक उलयता, दुसरें करता. what puts us off the most is hypocrisy. आनी देखून मोगाच्या भाव भयणांनो, मॅथ्यू चॅप्टर 23 जेजू फारिजीव 2 शास्त्रे विशीं उलोवन म्हणटा, तुमी डोंगी, तुमी हिपोक्रेट्स. कित्याक तुमी लोकांक एक सांगतात पूण तुमी दुसऱ्यांच करतात. यू आर जजमेंटल. तुज्या दोळ्यान व्हडली पाटी आसा पूण तूं लोकांचें कुस्कूट काडून भोंवताय. आनी देखून मोगाच्या भाव भयणांनो, लोक असल्यांचो पाटलाव करूंक वचना. आनी तशें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज दर एकल्यान आमच्या नियाळाक आमी आमकां विचारचें, म्हाका जेजूच्या उतरांचो मोग आसा काय? जेजूचें उतर वाचून हांव भुलतां काय? जेजूचें उतर पवित्र पुस्तकांतल्यान वाचूंक हांव कितलो वेळ काडटां काय? आयज मोगाच्या भाव भयणांनो, आमच्या घरांनी बायबल आसा. देवाचें उतर आमच्यांनी दिसा दिसपट्टी वाचूंक जाता. ह्या उतराचेर नियाळ करूंक आमकां डेली फ्लॅश जिविताचो प्रकाश आसा.
बायबल डायरीज आसात. आयज ऑनलायन कितलींच रिफ्लेक्शनां मेळटात. आमी कितलो वेळ काडटा काय देवाचें उतर आयकून. त्याहून व्हड मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज आमचे मुखार एक व्हड आव्हान, एक व्हड चॅलेंज आसा. आमी फारिझेव आनी धर्मशास्त्रा भाशेन ढोंगी जावंक फावना, हिपोक्रेट्स जावंक फावना. आमकां याज्ञिकांक आनी तुमकां लौकीक भाव भयणांक ही एक व्हड आव्हान, एक व्हड चॅलेंज. भायल्यान एक उलोवप, दुसरें जिवीत जावप अशें आमचें वागणूक जावंक फावना. आनी देखून मोगाच्या भाव भयणांनो, असली वागणूक जाता तेन्ना, आमी एक उलयता दुसरें कोत्ता तेन्ना पीपल टर्न अवे. आमचे सुरशिलो लोक पयस जाता, कडसरता. जशें फारिझेव आनी धर्मशास्त्रा लागच्यान लोक कडसरून गेल्लो. पूण मोगाच्या भाव भयणांनो, अदीक आनी अदीक देवाक मानवता तसलीं मनशां जावंक, पवित्र पुस्तकाचो आमी मोग करूंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. म्हज्या भावा भयणांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सुर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या आदाराक सुरवेस्पोर मानून घेवं. दयाळ बापा, जेजून खुर्सार केल्ल्या बलिदाना वरवीं सगळ्या संवसाराचे अपराध तुवें काडून उडयले. त्याच बलिदानान आतां आमी तुका समर्पिता आनी ते लिनेट तुजे धुवेक उपकार अशें कर म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां ओबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काले आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचे तारण, मनशा कुळाचे जिवीत, मेलेल्यांचे पुनर्जीवनपण, ताचे उद्देशी देवदूत तुका पोरनिपाट करता आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणांक संतोसता. ताचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Don baranzo sorbes por tu, Sorganizo sarbolea, Tuja voi baba. Sorgi, tu casoi Sorbes borrace navieta, Ieta ta caso. Sorgi, tu casoi soy. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्याच पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरोंक सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत
समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. Jesu melo जीवन जाला, Jesu जीवन जाला, Jesu nowian jedolo, nowian jedolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या यान्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, लिनेट तुजे चाकोन्नीची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली 1 वर्स फाटीं तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया, देवाचे माये सांगाती, तिचो पती भाग्यवन जुझ्या सांगाती, भाग्यवन दोन दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पुदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. Amen. आमच्या सोंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिराय जाय आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां टाळीन पडोवंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पोतबी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतान राजवत चलयता सासनाच्या सासनान. Amen. सोम्याची शांती सराकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी.
हो जावन आसा जेजू देवाचो पूत आमचो सुरवंडार. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो न्हय, पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा, लिनेट तुजे दुयेक ह्या संवसारान जियेतना जेजूचो जिवो सांदो कसो तुवें केलोय आनी ताच्या मोसा रगतान तुवें ताका पोसलोय. देखून तुका आमी दिनवासता आनी तिका आतां तुज्या भक्तांच्या बरोबर तुज्या मोहिमेवन जिवितान दोयालपणी वांटो दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. सोर पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jezu'cher vispas, Teotati sogni sodankan jimi, sodankan pagi. Jezu'cher vispas, Teotati sogni sodankan jimi, sodankan pagi. Tu zopomela. Ci forza sa, tu ci puoi vedere, ti ci vita sa, Gesù c'ha magna, Papa c'ha copan, Gesù c'ha magna, Papa c'ha copan, Gesù cervismas, Teotati sogni sodankan jimi, sagi Jesu cervismas, Teotati sogni sodankan